नमस्कार. 20 ऑगस्टाक कोंकणी भाशी लोकांनी तो दीस मोठ्या दबाज्यान मनयलो. कितें म्हत्व ह्या दिसाचें आनी कित्या खातीर तो मनयलो असो प्रश्न कांय जाणांक पडूं येता. जांकां कोंकणी भाशेचो इतिहास पुरायेन खबर ना वो जे ते घडणुके उपरांत जल्माक आयल्यात तांकांय बी घडये हो प्रश्न पडूं येता. 20 ऑगस्ट दिसा आमच्या पार्लमेंटान संविधान बदलपाचें एक बील पास केलें आनी तें बील पास करतना लोकसभेंत आनी राज्यसभेंत एकाच दिसा चर्चा नासतना एकमतान सगळ्यांनी पास केलें. आतां पार्लमेंटाच्या दोनूय सभाघरांनी एकमतान खंयचेंय बील पास करप हाचो अर्थ राष्ट्राची मान्यताय ताका मेळ्ळ्या. कित्याक पार्लमेंट हो राष्ट्राक रिप्रेझेंट करता, राष्ट्राचें प्रतिनिधित्व पार्लमेंट करता आनी तो जर एकमतान कोंकणी भाशेक आशिर्वाद दिता आनी 8व्या शेड्युलांत ताचो आस्पाव करता जाल्यार खात्रीन तो राष्ट्रमान्यतायेचो दीस जाता. आनी कोंकणी भाशेच्या इतिहासांत ताचें एक वेगळें म्हत्व उरता. हो दीस गोंयांत वेगळ्या वेगळ्या सुवातांनी भोवतेक 12 तालुक्यांनी मनयलो. वेगळे वेगळे तरांचे कार्यक्रम जाले जातूंत कला संस्कृती उलोवपां हें सगळें जालें. म्हत्वाचें म्हळ्यार ह्या कार्यावळींनी सगळ्या पिळग्याचे प्रतिनिधी आशिल्ले. जाणटे धरून नेणटे मेरेन सगळे आमी कोंकणी मायेचे पूत आनी धुवो ह्या नात्यान थंय आयिल्ले आनी हें चित्र खूब म्हत्वाचें. तें उर्बा दिता, तें एक परजळीत फुडाराचें सपन दाखयता आनी ताका लागून ह्या राष्ट्रमान्यताय दिसाचें म्हत्व आनिकूय वाडटा. 30 वर्सां आदीं सुरू जाल्लो हो प्रयत्न आनी 30 वर्सांच्या काळांत कोंकणी भाशी लोकांनी 3 म्हत्वाचीं जैतां जोडलीं. जीं मनशां कोंकणी भाशेचो दुस्वास करनात तांचे मदल्या खूब जाणांक अजाप दिसता की फकत 30 वर्सांच्या काळांत कोंकणी भाशेन इतलें कशें जोडलें काय म्हणून. कितें जोडलें? तिणें साहित्य अकादमीची मान्यताय मेळयली आनी ते उद्देशी कोंकणी ही बोली काय भाशा हो जो वाद चलतालो ताका खोल जमनीत पुरयलो. मागीर गोंयची राजभास कोंकणी जाली, तो कायदो जालो आनी त्या कायद्याक लागून गोंयांक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो. म्हणजेच कोंकणीक लागून गोंय हें राज्य जालें. आनी तिसरें म्हत्वाचें घडलें तें कोंकणीक राष्ट्र मान्यताय मेळ्ळी. हांवें 30 वर्सां मेळ्ळी म्हळी, हांवें खंयच्यान मेजता. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचें 8वें अधिवेशन आनी गोंयांतलें पयलें अधिवेशन
हें 1962 वर्सा जाल्लें. आनी त्या अधिवेशनांत ह्यो मागण्यो जाल्ल्यो. राजभाशेची मागणी तेन्ना वयर सरूंक ना, पूण साहित्य अकादमीची मान्यताय आनी संविधानाच्या 8व्या शेड्युलांत आस्पाव हांची मागणी करपी थारावण्यो त्या अधिवेशनांत पास जाल्ल्यो. आनी 1962 ते 1992 1962 to 1992 ह्या 3 वर्सांच्या काळांत हें सगळें घडलें. 1975 वर्सा 1975 साहित्य अकादमीन कोंकणीक स्वतंत्र साहित्यीक भास म्हणून मान्यताय दिली. इंडिपेंडंट लिटररी लँग्वेज. मागीर 1987 गोंय दमण दीव संघ प्रदेशाच्या सरकारान कोंकणीक राजभास करपी कायदो पास केलो. फाटोफाट गोंयांक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो. आनी ते उपरांत 1992च्या 20 ऑगस्टाक पार्लमेंटान कोंकणीचो आस्पाव 8व्या शेड्युलांत केलो. आतां आमच्या कॉन्स्टिट्युशनांत शेड्युल्स आसात, लिस्टाय आसात. थंय लोक गोंदळ करूंक जायना. कांय लोक 8वी वळेरी म्हणटात. न्हय, थंय लिस्ट आसा ती वळेरी. शेड्युलाक अनुसूची म्हणटात. म्हणटकच 8वी अनुसूची किंवा शेड्यूल ही 2 उतरां हांव वापरतां. ताचें कारण अशें, अनुसूची हें उतर संस्कृत भाशेंतल्यान आयलां आनी घडये कांय जाणांक तें कठीण लागूं येता. शेड्यूल हें भोवतेक लोकांक कळटा. आतां हें शेड्यूल सामकें ल्हान शेड्यूल. संविधानाचें एक पान पसून न्हय. हातूंत फक्त एका फाटल्यान एक अशी आल्फाबॅटिकल पद्दतीन भाशांची नांवां दिल्लीं आसात. 1992 मेरेन ह्या शेड्युलांत फकत 15 भाशा आशिल्ल्यो. जेन्ना केंद्र सरकारान निर्णय घेतलो की कोंकणी आनी कोंकणी बरोबर नेपाळी आनी मणिपुरी ह्या भाशांचोय आस्पाव करचो म्हणून आनी बिल पास केलें, तें राष्ट्रपतीन मान्य केलें. तेन्ना त्यो 15 आशिल्ल्यो त्यो 18 जाल्यो. आनी ताचे उपरांतूय बी कांय भाशांनी मागण्यो केल्यो आनी तांकां खंयचो निकश लायलो तो पळोवन त्या निकशा प्रमाणें त्योय मानून घेतल्यो. देखून आयचे घटकेक 8व्या शेड्युलांत 22 भाशा आसात. आमच्या देशांत शेकड्यांनी घडये हजारा परस चड भाशा आसात. आमकां वळख आसा त्योच भाशो 30-40 परस वयर आसात. अशें आसतनाय ह्या 22 भाशां मदीं कोंकणी बसली हो कोंकणी भाशेचो भोवमान, हो कोंकणी भाशी लोकांचो भोवमान. आनी देखून 20 ऑगस्ट हो दीस उत्सव मनोवपाचो दीस जाता आनी तो उत्सव त्या दिसा मनयलो. गोवा कोंकणी अकादमीन फुडाकार घेतलो. हेर संस्थांचो सहकार घेतलो आनी ते भशेन 12 तालुक्यांनी हो उत्सव जालो. आनी घडये खूब लोकांक 8वें शेड्यूल म्हणजे कितें, ताचें म्हत्व कितें आनी ताची गरज आमकां कितें कशी आशिल्ली ही खबर पावली.
आता कॉन्स्टिट्युशनाचो जर विचार केलो जाल्यार आर्टिकल 351 आर्टिकल 351 हें 8वें शेड्युलाक बोट दाखयता वो 8वें शेड्युलाचो उल्लेख करता, ताका रिफर करता. कसले संबंदान तर हिंदी भास गिरेस्त करपाचे संबंदान. आनी हिंदी भाशेंत दुसऱ्या वेगळ्या वेगळ्या भाशांतलीं उतरां येवची आनी तांकां त्यो भाशा उलयतल्यांकूय हिंदी म्हणटा ती आपल्याक व्हडलीशी पयस न्हय अशें दिसचें हे हेतून तें आर्टिकल घाल्लें आसा. आनी ज्या भाशांतली उतरावळ घेवपाची त्यो भाशा 8व्या शेड्युलांत सांगिल्ल्यो आसात. हाजे भायर 8व्या शेड्युलाचो कोंकणी भाशेक वो त्या शेड्युलांत आशिल्ले भाशांक हिंदी सोडून आनी कितें फायदो जातलो, लाभ जातलो अशें कांय सांगूंक ना. म्हणटकच प्रश्न येता की 8व्या शेड्युलांत कोंकणी आस्पाव जाय कित्याक आशिल्लो. आनी होच प्रश्न आमी एक शिश्टमंडळांत वचून नरसिंहराव हांकां मेळ्ळे, आदले प्रधानमंत्री. तेन्ना तांणी आमकां विचारलो कित्याक जाय तुमकां कोंकणीचो आस्पाव 8व्या शेड्युलांत. आनी तांकां आमी जाप दिली ती हीच की कॉन्स्टिट्युशन पळयत जाल्यार तातूंत आमकां कांय लाभ ना अशें दिसता. आनी आमकां कांय फकत प्रतिश्ठेचो बिल्लो छातयेर मारून भोंवपाचें ना, लोकांक सांगपाक की आमची भास 8व्या शेड्युलांत आसा म्हणून. आमकां ताजे पसून कितेंय तरी लाभ जाय. आनी तो लाभ केन्ना मेळटलो तर सरकारान कितलेशा संस्थांक आनी येवजणांक 8व्या शेड्युलाची शीम घाल्ली आसा. आनी कोंकणी थंय नाशिल्ल्यान त्यो संस्थाय कोंकणी भाशेक हात लायनात आनी त्या येवजणांची दाराय आमकां उक्ती नात. देखून आमकां लुकसाण जाता, आमचेर अन्याय जाता. आमी एक पावल फुडें वचून तांकां सांगलें की ही रीत सरकाराची कांय संस्थांनी आपणायल्या. देखीक ज्ञानपीठ. ज्ञानपीठय बी फकत 8व्या शेड्युलांतल्याच भाशांचो विचार करता. कितेंय काय म्हळें ताणीं, तांकांय अजाप जालें. आपूण तांची गव्हर्निंग बॉडीचेर आसा आनी हें आपल्याक खबर ना. आपूण तांकां सांगतलो. म्हणटकच म्हळें अशे तरेन आमचें लुकसाण जाता आनी देखून हो अन्याय ना करपाक आमकां हें जाय. आमचें सगळ्यांचें इम्प्रेशन अशें जालें की नरसिंहराव हांकां आमी कितें सांगताले तें पटलें. कित्याक ते भाशा मोगी, कितल्योश्यो भाशांचे जाणकार, लेखक आनी ताका लागून तांकां हो विशय समजुपाक कांय व्हडलीशी अडचण जाली ना. आमी शिश्टमंडळांत 5 जाण आशिल्ले. एदवार्द बाब फालेर तेन्ना खासदार, ताणीच अपॉयंटमेंट घेतिल्लो. पुंडलीक नायक निमंत्रक प्रजेचो, कोंकणी प्रजेचो आवाजाचे, तोमाजीन कार्दोज, दामोदर मावजो आनी हांव. आनी आमी समाधानान आयले तेन्ना आनीकय कांय फुडाऱ्यांक मेळ्ळे. आनी खंयच आमकां विरोध तर दिसलोच ना, पूण रिजर्वेशनय दिसलें ना. अशें केल्यार कितेंय वायट जायत किंवा पळोवया तें कशें जातलें तें अशी भास कोणेच केली ना. सिंपातीच दिसली आनी ताका लागून आमची बी उमेद वाडली. तो वेळ गेलो. सुमार 5-6 वर्सां गेलीं हांव सांगता त्या घडणुके उपरांत. ताजीं कारणां वेगळीं. वेंचणूक आयली, त्या प्रचारांत राजीव गांधी हांची हत्या जाली. मागीर सरकार बदल्लें, नरसिंहराव प्रधानमंत्री जाले आनी मागीर हो विशय आमी परत आनी इल्लो नेटान चालीक लायलो. हातूंत गोवा कोंकणी अकादमीचोय खुबसो सहकार आसा. कारण अकादमीच्या एका पुस्तकाचें उद्घाटन प्रकाशन करतना
हो विशय खुद्द राजीव गांधी मुखारच मांडूंक मेळ्ळो. तांचे हस्तुकें जालें तें दिल्लींत तांच्या घरा मुखार घाल्ल्या शामियानांत. आनी थंय ताणें उतर दिलें की आमकां कोंकणी भाशे विशीं सिंपती आसा, तिजेर अन्याय जावपाक जायना. तेन्ना तुमी नरसिंहराव हांकां मेळात, आपुणूय तांचे कडेन उलयता. आनी अशे रितीन हो वावर फुडें वचून हें निमाणे कडेन घडलें. आतां कोणूय एक प्रस्न विचारतलो की कितलेशा संस्थांनी एकठांय येवन आपापल्या वाठारांनी हो उत्सव मनयलो, पूण कांय संस्थांनी आनी संघटनांनी त्या दिसा सुतक पाळ्ळें काय कितें म्हाका खबर ना, पूण कसलीच खोस व्यक्त केली ना, खोस उक्तायली ना, कांय कार्यक्रम केलो ना. ती सरकारी संस्था आसूं वो खाजगी संस्था आसूं वो भाशेच्या मोठ्या मोगान बोवाळ करपी संघटना आसूं, कोणेच 20 ऑगस्ट मनयलो ना. कित्याक मनयलो ना? घडये तांकां 20 ऑगस्टाचें म्हत्व कळूंक ना. कारण खंयचोय मनीस जाका कोंकणी भाशेचो मोग आसा, अभिमान आसा, ताका ह्या दिसा खोस जावपाक जाय आनी ती खोस ताणें उक्तावून दाखोवंक जाय. तो ती जर दाखयना ताजो अर्थ असो की ताका कोंकणी भाशेचो आस्पाव 8व्या शेड्युलांत जाल्लो नाका आशिल्लो. कितें लुकसाण जालें ताजें? जावंक ना. पूण घडलां अशें की कोंकणीच्या नांवान जो बोवाळ जाता थंय अज्ञान खूब आसा, इग्नोरन्स आसा, मिसकन्सेप्शन्स आसात, मिसअंडरस्टँडिंग्स आसात. आनी ती तकलेंतल्यान काडपाची तयारी ना, इच्छाच ना. कोणूय जर तें तांकां सांगूंक गेलो की बाबा सत्य हें अशें, हाजे पसून हो लाभ, हाजे पसून हें लुकसाण जावं येता, तर ताका जाप मेळटा सरकार जशें बाबत जाला तसो तुवें बाबत जालो म्हणून. म्हणटकच ही परिस्थिती आमची आसा. पूण ती नेगेटीव बाजू कुशीन दवरली जाल्यार गोंयभर लोकांनी हो दीस मोठे उमेदीन मनयलो हाका म्हत्व आसा. आनी फकत गोंय न्हय, कर्नाटकांतल्या संस्थांनी हो दीस मनयलो, केरळांतल्या संस्थांनी हो दीस मनयलो. म्हणटकच कोंकणी भाशी मनीस जंय जंय आसा ताका जो अभिमान दिसता ह्या गजालीचो तो ताणें उक्तावून दाखयलो. आतां प्रश्न येता की आदी हांवें सांगलें त्या प्रमाणें आर्टिकल 351 आमकां खाशेलो असो कसलोच लाभ दिना. जाल्यार हे घडोवन हाडपाक इतले कश्ट कित्याक घेतले? ते कश्ट घेवपाक खूब मोठें कारण आसा जें आदीं हांवें थोडे भितर सांगलां की जरी कॉन्स्टिट्युशनांत फकत हिंदीचो संबंद आसलो की हिंदी गिरेस्त करपा खातीर ह्या भाशांतली उतरावळ भितर घेवप आनी ताका लागून त्याय लोकांक दिसता की हिंदी म्हणटा ती सामकी परकी भास न्हय, ती भाशेंत आमचीं उतरां आसात देखून ती आमकां लागीं. पूण हें घडूंक ना. आनी म्हाका दिसता हें घडूंक ना ताजें एक कारण सरकारान व्हडलोसो तातूंत इंट्रस्ट दाखोवंक ना आनी हिंदी भाशी लोकांनी ताजे कडेन मुद्दम आडनदर केल्या. म्हजो एक अनुभव सांगता. चंद्रकांत केणी आमचो इश्ट तो आसतना
दिल्लींतल्यान आयिल्ले कांय संपादक, कांय साहित्यीक ताका येवन मेळटाले आनी आमी एकठांय बसून चर्चाय केल्यात. एक दीस आमी एक तांचे कडेन सुचोवणी केली की पळयात, संविधानांत अशें एक कलम आसा 351 आनी आतां कोंकणी भाशेक 8व्या शेड्युलांत सुवात मेळ्ळ्या. अशे वेळार तुमी त्या आर्टिकलाचो उपेग करून हिंदी भास आनी गिरेस्त कित्याक करनात? कशी गिरेस्त करपाचें हाजी एक आमी देख दिली. आमी म्हळें पळयात, तुमी नारियल का पेड म्हणटात, म्हणजे नाल्लाचें झाड. आयकुपाक पसून बरें दिसना. आमचे कडेन एक बरें सिंगल उतर आसा, माड, 2 अक्षराचें. आनी माड म्हणजे कितें तें कळटा. तुमी तें नारियल का पेड पळय वापरतात, ते सुवातेर माड कित्याक वापरनात? वो तें दवरूनय बी माड हें उतर कित्याक वापरनात? सामकें सोंपें वाचपाक, बरोवपाक. तांणी कानार केंस काडले. म्हणजे अर्थ असो की हें अशें घडचें अशी इच्छा तांचीय ना. ताका लागून तें आर्टिकल 351 कॉन्स्टिट्युशनांत थंड आसा बसून, तें चालीक लागलेंच ना. पूण ज्या संस्थांक आनी येवजणांक केंद्र सरकारान 8वें शेड्यूल लागू केला, थंय तीं दारां उक्तीं जालीं जाल्यार कितलोसो फायदो जणेके भाशेचो जावं येता. आमचोच न्हय, ह्या 22 22 भाशांचो फायदो जावं येता. आनी हें थोडें भोव जालां. 1992 कोंकणी 8व्या शेड्युलांत वतकच कांय दारां आपशींच उक्तीं जालीं. त्या खातीर आमकां कांय वेगळे प्रयत्न करचे पडले नात. देखीक नॅशनल बूक ट्रस्ट ही केंद्र सरकाराचीच संस्था नॉलेज बुक्स काडपी, सवाय भितर पुस्तकां विकपी आनी पुस्तक वाचपाची संवय लोकांक लागची हे खातीर प्रयत्न करपी. बरें काम. तिजें दार आपशेंच उगडलें. कॉन्स्टिट्युशन जें आमचें आसा, जें इंग्लिशींत आनी हिंदींत आसा चड करून, तें केंद्र सरकारान कोंकणींत अणकारीत करून घेतलें आनी ताका लागून कॉन्स्टिट्युशनल टर्मिनोलॉजी जावन पडली. मागीर आनी कांय गजाली ज्यो आमी करपाच्यो नाशिल्ल्यो, ज्यो सरकाराक आपशींच जाताल्यो, त्यो घडल्यो. देखीक एक गजाल सांगपा सारकी आसा आनी थंय खुबशें क्रेडीट आमचे आदले मंत्री एदुआर्द बाब फालेर हांकां वता. केंद्र सरकारान एक येवजण काडली, ऑटोमॅटीक ट्रान्सलेशन फ्रॉम वन इंडियन लँग्वेज इंटू अनदर. आनी ती फकत 8व्या शेड्युलांतल्या भाशां खातीर लागू केली. तेन्ना कोंकणी 8व्या शेड्युलांत ना. पूण मागीर कांय वर्सांनी एदुआर्द बाब फालेरां कडेन तें खातें आयलें आनी तांणी पळयलें की भाशांचे वळेरींत कोंकणी ना. पूण ताणें अधिकाऱ्यांक विचारलें, हांगा कोंकणी कित्याक ना? तर तांणी ही खबर सांगली की हें जेन्ना सुरू जालें तेन्ना कोंकणी 8व्या शेड्युलांत नाशिल्ली. पूण आतां आसा न्ही ती, हय आतां सुरू करूं येता. आनी तांणी फुडाकार घेवन तें दार उक्तें केलें. आनी मागीर केंद्र सरकारान तो प्रोजेक्ट एक इंटरनॅशनल प्रोजेक्टांत मर्ज केला. आनी हो इंटरनॅशनल प्रोजेक्ट इतलो एम्बिशियस आनी इंग्लीश सोडून जगांतल्या सगळ्यो भाशा ताजे फाटल्यान आसात. युनायटेड नेशन्स लँग्वेज फंड म्हणटात ताका.
स्पेनांत माद्रिदाक ताजो हायडक्वॉर्टर्स आसा आनी तातूंत एके भाशेंतली माहिती तुजी भाशेंत मेळपाची वेवस्था करप आनी तेच बरोबर ट्रान्सलेशनूय करप खंयच्याय भाशेंतल्यान खंयच्याय दुसरे भाशेंत अशे तरेचो प्रोजेक्ट आज जगभर चालू आसा. कोंकणीच्या संबंदान तो दिल्लो मुंबयचे IITक. थंय 2 प्रोफेसरां भितर झगडीं जावन तो आमचो प्रोजेक्ट थंयच आडखळ्ळो. कांय वर्सां फुकट गेलीं आनी मागीरूय परत इद्वार्द बोबारचो आदार घेवन तें बदल करचो पडलो आनी मागीर तें काम गोवा युनिवर्सिटी कडेन पावलां. थंय तें चलता आनी त्या निमित्तान त्या क्षेत्रांत आनी कितलेंशें घडटा आनी हीं कामां वेगळ्या वेगळ्या IITक वो वेगळ्या वेगळ्या असलें काम करपी केंद्रांक वांटून दिल्लीं आसात बेगीन जावची म्हणून. आमचे युनिवर्सिटी मुंबयच्या IIT कडेन 2 भाशा आशिल्ल्यो, कोंकणी आनी मराठी. मराठी फुडें गेली आनी कोंकणी फाटीं उरली. हांवें सांगलें त्या कारणाक लागून. पूण आतां गोंय विद्यापिठा कडेन एकच आसा. ताका लागून हें काम बेगीन जातलें. हें घडूंक पावलें कोंकणी 8व्या शेड्युलांत आशिल्ल्यान. आनी हें हांवें सांगलें तें खूब थोडें आनी जायतें आसा. घडये कितलेशेंच आमकां खबरूय आसचें ना. एक 30-35 वर्सां फाटीं गोवा कोंकणी स्थापन जातकच जी सरकारान कमिटी नेमिल्ली तातूंत एक वांगडी आशिल्ले प्रोफेसर काशिनाथ महाले. ते परत परत दिल्लींत वताले, दिल्लींत रावताले खरें म्हणत जाल्यार. तांणी एक काम आंगार घेतलें. ते ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट खात्यांत गेले. मानव संसाधन मंत्रालय तांचे सकल ह्यो सगळ्यो स्किमी येतात आनी थंयच्यान तांणी वेगळ्यो वेगळ्यो येवजणो भाशे संबंदान जो आसात त्यो सगळ्यो एकठांय करून तांच्यो कॉपीज काडून घेवन हाडल्यो. येदो पेळो आशिल्लो कागदाचो. फक्त तांचो अभ्यास करून कितें कितें आमकां लागू जाता वो आमकां गरजेचें तें करपाचें काम आशिल्लें. पूण तें फुडें वचूंक पावलें ना. गोंय विद्यापिठान करपा सारकें तातूंत काम आसा. कॉलेजाचीं आनी युनिवर्सिटीचीं पुस्तकां तयार करपाक थंय 1 कोटी रुपया राखून दवरिल्लो आसा. म्हणटकच आनी हो सदां खातीर न्ही, हो थोड्या तेंपा खातीर 1 कोटी. तें काम तुवें केलें की तुका मागीर आनी कामा खातीर दुसरो दुडू मेळटा. अश्यो आनीकय येवजणो आसात. म्हणटकच आज हो 20 ऑगस्ट मनयतकच 33 वर्सांनी आमचे मुखार काम येता तें हें की तो जो पेळो प्रोफेसर महालेन हाडिल्लो तो भोव करून म्हाका तरी दिसता गोवा कोंकणी अकादेमीची कचेरेंत सांबाळून दवरिल्लो आसतलो. मेळ्ळो ना जाल्यार परत हाडूं येता आनी हाडून ताजो अभ्यास करून खंयच्यो खंयच्यो येवजणो आमकां परवडपा सारक्यो आसात वा आमच्यांनी चालीक लावं येतात वा आमकां लाभ दिवपी आसात हाजो अभ्यास करून त्या येवजणां सकल केंद्र सरकाराक अर्ज करून तांणी दिल्ल्या दुडवांतल्यान तीं कामां करूं येतात. हें एकाडेमीक काम. गोवा कोंकणी अकादेमी ही ताजे खातीर योग्य संस्था. पूण दुसऱ्याय संस्थांनी हें करूंक जाता. गोंय विद्यापिठाच्यानय हें काम करूंक जाता. म्हणटकच हीं कामां आज आमचे मुखार आसात ही जाणीव आमकां फाटल्या 20 ऑगस्टाक जाली जाल्यार तो एक मोठो लाभ. आदीं हांवें सांगलें तशें आमकां 8व्या शेड्युलांतलो आस्पाव जाय आशिल्लो तो व्हडलो बिल्लो छातयेर लावन प्रतिश्ठेचो असो धरून लोकांक सांगपाक की आमची भास 8व्या शेड्युलांत आसा
हे खातीर नाकाच जाय आशिल्लें तें हें की जीं दारां आमकां बंद आशिल्लीं ते 30 वर्सां आदीं तीं दारां उक्तीं जाल्लीं आसात. प्रश्न इतलोच आसा, आमी वचून आमकां जीं साधनां जाय ती साधनां हाडपाचीं आनी कोंकणी भाशेचे उदरगती खातीर तांचो उपेग करपाचो. आज इतलेंच. ही म्हायती तुमकां उपेगाचीशी दिसली वो गरजेचीशी दिसली जाल्यार तुमी लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.